आतां सदांच्या भाशेन 3 ट्रेन्यो जाल्ल्यो आहा. ट्रेन नंबर 7361 आनी 7362 येवपाची. वास्कोसून वयतली 27 ऑगस्ट 2025, 1 सप्टेंबर आनी 6 सप्टेंबर. आनी वेलंकनीसून येतली 29 ऑगस्ट, 3 सप्टेंबर आनी 8 तारखेर सप्टेंबराच्या, म्हणजे फेस्ता दीस रातची ट्रेन. आनी सांगपाचें म्हणल्यार कितें आतां हें बुकींग फाल्यां सकाळीं 8 वरांसून सुरू जातलें. लोकांनी चतूर रावचें. दुसऱ्यांनी म्हाका कोणें फोन करपाचो न्हू, कित्याक म्हाजे कडेन टिकेट ना. हांवें सुद्दां म्हाजी टिकेट हांवें थंय उबें रावन काडलेली आहा. जो कोण वेलंकनी वयता त्या लोकांनी फाल्यां सकाळींसून 8 वरांचेर त्या स्टेशनाचेर वचपाचें आनी आपले टिकेटीक रावचें.